पवित्र कुर्साचे कुरियेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलंकनी एबो पवित्र आंकवारी बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेकताव जेसूची आवयसाव विचून काढली तुका देवपूत मोनीस सालोते घोडये आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुझ्या कुसव्यान सांबावलो तेदना बोगलो तो संतोष हांव आतां नियाळटा मोच्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंची कुशालकाय आनी हो संतोष सोडोंक आनी वाडोंक सोदता ए दुखवल्यांचे माये तुवें एक कुशालकायेचो उगडास काडटेल्याक एक केरीत शेकाय बासायल्या तोर ती शेकाय माका ह्या मोच्या गोरसांनी कोर तुझ्या पुतान सांगला मागात आनी तुमका मेळटोले तोर हाचेर खरो विश्वास ठेवून माका तुजो कांदी म्हूण हांव तुझे कोडे विनयता देवाची कोशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार माका मेलोशे कोर ना तोर माका गोरोस्ती कुरपा मागून घे. हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या नोवेना वरवीं हांव तुझे मोसोतीन आसलोलो मोसो खोल विश्वास दाखोवंक सोदता तोर तेच कुशालकायेन जी कुशालकाय तुका देवाचो पूत तुझ्या कुसव्यान आसतना बोगली मोचे मागणे ऐकून घे. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तुऱ्या मोदेन तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तुऱ्या मोदेन तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तुऱ्या मोदेन तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तुऱ्या मोदेन तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तुऱ्या मोदेन तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तुऱ्या मोदेन तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ए देवाचे माये ए मोचे नोमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केलेल्या नोमाना सांगाती मानून घे नोमान कुरपेन बोलले ए मोचे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी मोतिया सावमोन हांव अंतरेकता ए सोस्तेल्याचे बुजवंडारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्याच संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेलोन घे ह्या पासत हांव सगल्यो मोच्यो तुझ्या अनोदा खातीर केलेल्यो बऱ्यो कोन्यो तुका भेटोयता हांव तुझे कोडे खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुझे खाली जेजूच्या मोगान लासताले मोची खालती मागणी ऐकून घे आणि मोचे मागलेले उपकार म्हाका मेलोय आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये मोसो उगडास कोर ए बागियोन आंकवारी आनी माये तुझो हांवें सोदांच उगडास करू म्हाका आदार दी बो बागियोन आंकवार माये देवाचे माये जेसू लागी मोचे पासो माग एक निर्मोल ओस्तोरे जेसून म्हाका भायर घालो केदीच निर्मी नाकाय मारिये मोच्या कालचा तुसो मोग करू आनी मोचे चिबेन तुझी तूस करू केदीच हांवें थामोनासाव निर्मी मारिये जेसू खातीर तुझ्या वांगडा मोगा पासत हांवें ताचो मोग करू निर्मी माये हांव तुजो एक खालतो चाकोर जावं निर्मी माये हांव सगलोच म्हाका तुझ्या हातान घालता तू म्हाका मानून घे आनी म्हाका सांबाळ माये मोच्या मोरनाचे निमणे घोडयेर पोरयान तू म्हाका साडी नाकाय नमान मरिये तू मोसो आसरो मोच्या पासत
माग तुझे रूच हांवें सगल्या मोच्या कालसांता बोरवासो दवरला माये तुझ्या बोरवाशान पातयोन रावता ताका तूं केदीत जाणी नाकाय तुका जाय जाल्यार माये तुचेर पातयोन रावता तांका सोडवण मेलो नासतना केदीस उरोना नमान तुका देवा बापाचे दुवे नमान तुका देवा पुताचे माये नमान तुका पवित आत्म्याचे पोतिनी नमान तुका देव पवित वृंदादीच्या तेंपला बागियोंत माये ओदृष्टांक सापडलेल्यांच्या आदाराक ये ओस्कोतांक आदार दी पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर आनी देवाक भेटयलेल्या आंकवारी खातीर विनोती कोर तुझे पवित आनी व्हड नांव वाकाणटात तांकां तुजी केरी मोजोत फावो कोर तूं खोरी आवय म्हूण आमकां दाखय एबो निर्मोल आंकवारी आदावांच्या सगल्या चोलया मोदे घालती तूं आमकांय तुजे सारकी घालती आनी निर्मोल कोर पातकाचे बांदपास सोडय कुड्ड्यांक उसवाड दी आमकां एक निर्मोल आनी बागीवोन जिवीत दी हे पोरी एका दिसा तुझ्या सांगाता तुझ्या पुताक आमच्या दोनिया आमी भोगूंक पावूं आमेन नवो दीस भलायकेचे वेलंकनी सायबिणी आमी तुझी मोहिमा पोरगोट्टाव आनी आखे रोचने बरोबर तुझे मोहिमेचे गीत आमी गायताव सोगली देवाची रोचना आमचे भलायकेचे सायबिणी आमचे स्वर्गीचे राणी वाकांटा देवाचे आज बोडव्यांचे राणीक नमान कोत्ता सगल्या वयर आसलेले सगले वस्तूचे राणीक स्वागत कोत्ता सूर्या आनी चोंद्री नोकेत्रा पावस आनी दो ताप आनी हीव पर्वत आनी दोर्या उसवाड आनी काळो कुपा आनी सोगलावणी मोला सोरी आनी नोदी सुकणी आनी मोनसाती सोगली तुस गायतात आमची आनी आखे रोचनेची ही तूस मानून घे आनी आमची कूड आनी आत्मो तुझ्या आशीर्वादानी बोर आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन
सगळीं उबी रावयात. मिसाचे भेटेक सुराक देणगीत गावयात. सगळीं आमी यात्रेकरां. जिविताच्या पयल्या फावल्यार सुरू जोगात आमची यात्रा. क्रिस्ता संगी सोगोदेक जावं धुर्या हावेस आमचे मुखार. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदाचो गांवां. धोरम संस्कार बांदता आमचो सांगाती गोडेक जावं. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदाचो गांवां. धोरम संस्कार बांदता आमचो सांगाती गोडेक जावं. पवित्र सोबेत पवित्र स्नानान आमचे एकूच कुटुंब जालें. या समाजात आमचे जिणे दिव्या मोगान स्वरूप नवे. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदाचो गांवां. परम संस्कार बांदता आमचो सांगाती गोडेक जावं. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदाचो गांवां. परम संस्कार बांदता आमचो सांगाती गोडेक जावं. मोगाळ भयणी भावांनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचे मागणे आनी गरजो जेजू मुखार आमी दवरता आसतना उडास करुया. जावंक पुरो जायत्या जाणांनी आमचे खातीर मागोवंक सांगलां. हॉस्पिटलांत जायत्या जाणां कश्टांत आसात. कोणाचे ऑपरेशन जावचें आसा. रिपोर्ट बरो येवचे खातीर जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलां. जावंक पुरो जल्माचो दीस संभ्रम करतात. एनिवर्सरी कोण सेलेब्रेट करतात. हे सगळीं मागणी आनी गरजो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवा मुखार आमी दवरया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज जावन आसा वेलंकनी मायेच्या पोरबेच्या तयारेचो निमाणो दीस. आनी आजच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा मारिया पवित्र सोबेची सांबाळणार. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या 50व्या दिसा पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर आयलो आनी पयली पवित्र सोबा जल्माक आयली. आंकवार मारिया ह्या पयल्या पवित्र सोबेची वांगडी. तो आयचो दीस पुर्यान आंकवार मारिया पवित्र सोबेक राखता, सांबाळटा आनी धीर दिता. पवित्र सोबेचेर येतेल्या दर एका आडकोळींचेर झुजूंक सायबीण माय आपलो आदार दिता. आमी ह्या पवित्र सोबेचे वांगडी तर मायची मजत घेवन पवित्र सोबेच्या पासत मागूंक आनी वावरूंक आमकां देवा बापाची कृपा आनी आदार ह्या पवित्र सोबेच्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन पवत्या परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. स्तोत्राचे गायनांनी आमी गायन करुया. आमी बसचे. आमी पयलें स्तोत्र गायतले. नंबर 828 सर्वेस्पराच्या मानाक. Sorvesporacia mana, no
बेगीन वचून गोंया आमचे खातीर वचून या ताणें करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मनांत संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनांत संतोषाने गीत गायता podvega golisz pawlia patrzyli amka sorwo soglia porcam dakoili podli aplia mogaci सर्वेस्पराच्या मनांत संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनांत संतोषाने गीत गायता दुसरें स्तोत्र गायतले हांव नंबर A32 सर्वेस्परा मुखार यात सर्वेस्परा मुखार या ताका दिवसूया तोबीर करप आमचे दारोन ताका वाखारूया सर्वेस्परा मुखार या ताका दिवसूया तोबीर करप आमचे दारोन ताका वाखारूया आख्खी प्रितूम सगलो संवसार ताच्या स्वातान आसा उंच पर्वत खोलगोल दर्ये ताणेंच घडोवन हाडल्या सर्वेस्परा मुखार या ताका दिवसूया तोबीर करप आमचे दारोन ताका वाखारूया सर्वेस्परा मुखार या ताका दिवसूया तोबीर करप आमचे दारोन ताका वाखारूया तिसरें स्तोत्र गायतले हांव नंबर F8 जेजू सोमी जेजू सोमी Papa's mój mig, Urgotora. Papa's mój mig, Urgotora. Jesus o mi, Jesus o mi. Deva Gesù in cuore stace, Tori deva vor victor, Gesù vorrà da coirina. Papa's mój mig, Urgotora. Papa's mój mig, Urgotora. Jesus o mi, Jesus o mi. Afragni gud kali korun, zakracie rób dane घेतले मुशावरी zakor zalo. Papa's mój mig, Urgotora. Papa's mój mig, Urgotora. Jesus o mi, Jesus o mi. प्रार्थूया.
सर्वेस्परांक आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडीयेत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्या अंकवार मायेच्या विनवणेन ह्या जिणयेचे दुखांतली आमकां सोडय आनी ससनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सेवेची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेल्लें वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां. तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलोलें आसा तितलें सांबाळात. हे म्हणणेचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तो रेरावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडच्यान घेवचें नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलें जाल्यार घेवचें नासलोल्या भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यांत, तुमी गिरेस्त जाल्यांत, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यांत. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावचे. तुमी खरेंच रायपण जोडलेलें म्हाका जाय आसलें. आम्हा दोन दुताक देवान निमाणो वर्ग दिलासो दिसता. आमी मरणाचे फॉर्मोन पडलोले मनशा परी जाल्या. होय, आखे रोचणेक मुणगे देवदूताक आनी मनशांक एक तोमोसो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सवें शाणी. आमी असोक, पूण तुमी शक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही गोडी पर्यान आमी बूक आनी तान सोंसतांव, विंगळे भोंवतांव आनी मार खातांव. गोरदार आमकां ना. हात पांये जोडून आमी कश्टवतांव. आमचे शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमाळो आमी दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयतांव. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आमी सगळ्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्यांव. तुमकां लोचेक घालूंक म्हूण हें आमी तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयतांव. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवें हजारांनी गुरू आसले जाल्या पर्यान तुमकां जायते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सवें शुभ वर्तमाना उद्देशी हांवेनूच तुमकां जोल्म दिला. देवाचें उतोरें. देवाचे उलोवकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोम्या तुजें उतर. मोचे जिणे आमकां राखचे वाटे मेळटा मोच्या हातान. सासणीक सोदून देवा कडचो मनशा रुपान संवसारांत आयलो. उतरां कोण्यो मोग देवाचो आमकां तुवें कोरीत केलो. उलोय सोम्या उलोय आतां, उतर तुजें हांव आयकता. उलोय सोम्या उलोय आतां, उतर तुजें हांव आयकता.
आयकोता सोम्या तुझे उतर दिवा मोशेजीने आमकां रातचे वागे मेळटा म्हज्या हातान उतर तुझे जिवीत दिता वाचुकलोल्यांक वाटाक वयता कोश्कोतोल्यांक विसव दिता रुदन करतोल्यांक मुसवण दिता उलोय सोम्या उलोय आका उतर तुझे हांव आयकोता उलोय सोम्या उलोय आका उतर तुझे हांव आयकोता सोम्या तुझे उतर दिवो मोशेजीने आमकां रातचे वाटे मेळटा म्हज्या हातान शुभ वर्तमानांक सगळीं भिरावयात. Hallelujah, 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 hallelujah. मागिती जाकून तुजी तुका ती मागवली देवान तिका वेचून काडलेली दूत नव्या कराराची मागिती जाकून तुजी तुका ती मागवली देवान तिका वेचून काडलेली दूत नव्या कराराची हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवाबा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजूच्या खुर्सा सोरची ताची आवय ताचे आवयची भयण क्लिओफसाची पोतीन मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीन उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी वेलंकनी सायबिणीचे बेस्ट समोरता आनी आयचो विशय मारिया पवित्र सोबेची सांबाळण. आमी जो सायबीण मायचें जिवीत पळयलें जाल्यार आमकां दिसून येतलें कशे भाशेन देवान तिका 2 मिसांवां खातीर विचून काडली.
पयले सुवातेर ती जाता देवाची माता, कित्याक तिणें देवाच्या एकल्याच पुताक आपल्या कुसव्यान सांबाळलो. आनी दुसरे वाटेन ती जाता पवित्र सोबेची माता, कित्याक जेन्ना पवित्र सोबा घोडली आनी जेन्ना ती ल्हान आसली, जेन्ना तिचेर कोश येताले तेन्ना ती पवित्र सोबे सांगाता आसली, तिका मार्गदर्शन दिताली. मोगलेशानू आमी जर आमचो इतिहास वाचलो जाल्यार आमकां कळोन वतलें कशे भाशेन बागयोन पाप साहेब पावल 6व्यान सायबीण माय इग्रोज मातेची माता हे टायटल तिका दिलें. आनी 2018 वर्सा मार्चाच्या म्हयन्यान पाप साहेब फ्रांसिसान हें फेस्त स्थापलें. आनी हें फेस्त आमी पेंटकॉस्ट म्हळ्यार पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत पयल्या सोमाराक आमी समरुमता. मोगलेशानू पवित्र आत्मो शिसांचेर आयलो तेन्ना आमकां 2 दिसांच्या इतिहासान पयलो आवेसवर 13 ते 14 वोळ आमकां अशें सांगता. जेन्ना पवित्र आत्मो शिसांचेर देंवलो तेन्ना शीस गाबोल्लोले आनी उचल्या कुडांत आसले. शीस तांच्या सांगाता सायबीण माय आसली आनी ती तांच्या सांगाता मागणें कोत्ताली. हो प्रसंग, हो घडणी पवित्र सोबा जल्मली अशें आमी समरुमता. आनी हें आमी आयच्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां. आनी आमी पळयतात कशे भाशेन सायबीण माय आपलें हाजीरपण ह्या पवित्र सोबेच्या स्थापनेक आमी जल्माक ती तांच्या सांगाता आसा ते आमी पळयतात. आनी कशे भाशेन त्या काळार इग्रोज मातेक जितले कोश त्रास आडकोळी येताल्यो त्यो आडकोळी आड झुजूंक आनी शिसांक मार्गदर्शन करूंक ती आपलें जिवीत सारता. जशे भाशेन एक आवय आपल्या पुताचो काळजी घेता तेच परी पवित्र सोबेची काळजी सायबीण माय घेता. मोगलेशानू आमी आनीक एक समज घेवं येता, तो म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानाचो. थोडे जाणार म्हणटात की इग्रोज मात आयच्या शुभ वर्तमानान जी घडणी आमी आयकल्या थंयचोर घडून येता. त्या वेळार सायबीण माय आनी ताचो मोगाचो शीस भियेनासतना काळजीदारपणी जेजूक साक्षी दिता. तांची दोळे जेजूचेर आसतात, ती जेजू लागीं प्रार्थतात, ती रडटात आनी जेजूच्या बोळान गोड जावन ताची उतर ताचो शुभ वर्तमान आख्ख्या संवसाराक परगोडटा. हें आमकां जुवामाच्या शुभ वर्तमानान 19व्या आवेसवरांत मेळटा. आनी अशे भाशेन पवित्र सोबेची स्थापनी जाली अशें आमी मानतात. मोगलेशानू आमकां सगल्यांक आवय आसा आनी आमचे आवयन आमकां मोगांत वाडयल्या. जेन्ना आमी ल्हान आसलीं, जेन्ना आमी त्रासान पडटालीं वो आमी सांडटालीं तेन्ना आमची आवय आमची सोदीक येताली. आमी जेन्ना पडटालीं तेन्ना ती आमकां उबारताली. जेन्ना आमकां भूक लागताली ती आमकां जेवण दिताली आनी ती आमकां आमचें पयलें पावल मारूंक आनी आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक मार्गदर्शन जालें. आनी सायबीण मायन इग्रोज माते सोबें अशेंच केलां. सायबीण मायन इग्रोज मात जेन्ना पयलींच जल्मल्ली, जेन्ना शीस गाबोल्लोले भियेल्ले आनी संवसारान इग्रोज मातेचेर कोश त्रास येताले तेन्ना तिणें इग्रोज मातेक हाताक धरून आपल्या मागण्याचो तेंको दिवन मार्गदर्शन दिवन फुडें हाडली. आमी सगळीं वेलंकनी ह्या जाग्यार उबी आसात आनी हो जागो आमकां आमच्या पुर्वजांनी दाखयला. जायतीं जाणां आमी आतां वाडल्या खरी, पूण ल्हान आसतना आमची वडिलां आमच्या हाताक धरून आमकां हांगा हाडटालीं. म्हजो अणभव ह्या फेस्ताचो वेगळो. हांव केन्नाच फेस्ताक वो नोवेनाच्या दिसांनी वालांकांनी पावूंक नासलो, पूण तुमची भोक्ती पळोवन म्हज्याय काळजान भावार्थाची म्हजी वाड जाली. मोगलेशानू जेन्ना आमी ट्रेनीन प्रवास करताले तेन्ना हांवें जायत्या भावा भयणांक पळयलीं कशे भाशेन आपल्या ल्हान भुरग्यांक घेवन ती माये मुखार आयली. वाटेर कितल्या जाणांनी हांगा कितें घडलां ताची खबर आपल्या भुरग्यांक सांगली. जायतीं जाणां हांगा 20-30 वर्सां जालीं हांगा येता. म्हाका मिसाक येता आसतना एक वस्तोरी मेळ्ळी आनी ती म्हणूंक लागली ती हांगासर 50 वर्सां जालीं हांगा येता आनी ती म्हणटा की आतां तरी जायत्यो बऱ्यो सवलती आमकां मेळटा.
आपूण जेन्ना येताली तेन्ना हांगा फकत मुळां कांटे खुटे आसले आनी आमी म्हयनोभर हांगा येवन मोगान ह्या इगोज मातेची सेवा करता. मोगलेशानू ह्या आख्ख्या नोवेनाच्या दिसांनी हांव सगळे कडेन भोंवला आनी सगळ्याहून म्हजी फेवरेट प्लेस म्हळ्यार आमचे इगोचे मुखार आसा तो जागो. सांजेच्या वेळार कितलींशींच भावा भयणां आपलो भावार्थ उच्चारतात ती दिसून येता. हे कोश्ट ती सोंसतात पूण ह्या कोश्टांतल्यान जोयत ती वतात. आमी पळयतात कशे भाशेन ल्हान भुरगीं आपले आवय सांगाता वो बापूय सांगाता ही वाट चलता. माडी चलताली पळय तेन्ना कितलोसोच लोक भावार्थान ह्या जाग्यार आयला आनी सगळ्याहून अपुरबायची वस्त हांवें पळयल्या ती म्हळ्यार एक बापूय आपल्या भुरग्याक आपल्या खांदार धरून माडयेचो आशिर्वाद घेवंक आदार दितालो. मोगलेशानू आमच्या भावार्थाची सुरवात आमच्या फामिलींतल्यान जाल्या. आमकां भुरगीं आसतना आमच्या आवय बापूयन आमच्या इगोज मातये लागीं व्हेला. आमी दर एका दिसा मिसांत वांटो घेतला. आमी जेजूक आमच्या काळजांत शेवला. पूण आयज आमी जर इगोज मातेचेर नदर मारली जाल्यार जो संबंद आमचो इगोज मातये लागीं आसा तो तितलो थीर ना. जे परी आमची जाणारा आदली भावा भयणां इगोज मातये लागीं मोगाचो संबंद दवरतालो तो संबंद आतां बदललो. हाचें कारण कितें? मोगलेशानू आयज आमी हांगा वेलंकनी सायबिणीच्या मुखार उबी आसा आनी फाल्यां घोडयेक आमी घरा वेतेल्या. हांव तुमचे मुखार एक प्रश्न दवरतां आनी ह्या प्रश्नाचेर आमी खरेपणी नियाळ करूंक जाय. आनी तो प्रश्न म्हळ्यार फाल्यांच्यान म्हजें जिवीत कसलें जातलें. मोगलेशानू हांगा येवन आमी जायतीं मिसां आयकतात. आमी पळयतात कशे भाशेन कुमसोदोरी लागीं जे कुशन आसा ती जोल्ल्यान आमी हांगासरली वाट कितले फावटी चल्ल्या. आमी आमची ओरपणां दिल्या पूण आमी जेन्ना घरा वेता तेन्ना ही भोगती खूंय वेता. मोगलेशानू जायते फावटी आमी हॉलिडे क्रिश्चन्स जाता. देखीक आयज हांव वेलंकनी ह्या मिसांत वांटो घेतला. फेस्त हांव समोरून तोलो आनी मागीर वरोसभर हांव इगोज मातेचें तोंड पळोवचो. जायतीं जाणां हांगा दिनवासणेचें मागणें घेवन आयला. मोगलेशानू देवाक एकूच फावट दिन वाचपाचो वो दर एका दिसा आमी देवाक दिन वाचूंक जाय. ह्या प्रश्नाचेर नियाळ कोत्ता आसतना आमी हांगा आयल्यान तातूंत एक कुरपा मागूय. जे परी आमी हांगा ह्या मिसा बलिदानान वाचूंक फुडाकार घेता तोंडाटी काय बरी ह्या प्रोसेशनांत वांटो घेता तेच परी हांगा आमी 100% दिता त्या बदलेक 20% तरी आमच्या दर एका इगोजेन आमी दिवया. मोगलेशानू जायते फावटी हे गैर समज आमच्या मनांत येता. आमी जायते फावटी सायबीण मायकूच सगळ्यान वयलो जागो दिता आनी आमी जेजूक विसरता. आमकां कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च सांगता युकरिस्ट शूड बी द सोर्स एंड समीट ऑफ आवर लायफ. आमकां दर एका दिसा इगोज माता जेजूच्या ह्या जेवणांत वांटो दिवंक सोयीक दिता. आमचो पार्टिसिपेशन कसलें हाचेर नियाळ करूं. जायते फावटी आमी मागणें आनी इगरोज मात आमची स्टेपनी कशी घेता. आमच्या जिवितान मागणें आनी इगरोज मात आमचें पयलें व्हील जावंक जाय. जेन्ना आमचें पयलें व्हील पंक्चर जाता तेन्नाच की आमकां स्टेपनीचो उगडास येता. आमच्या जिवितान आमी दर एका दीस कसो जियेता ताचेर आमचो नियाळ करूं. मोगलेशानू जायते जाणां हो सेर्मा घोडयेक बरो लागचो ना पूण हें जावन आसा सोत आमच्या जिविताचें. जायते फावटी आमी वेलंकनीची क्रिस्तांवां जाता आनी आमच्या दर एका इगोचेर आमचें योगदान दिना. योगदान कित्याक दिना ताचें जायते कारण आसा. घोडयेक यादिकान तुमकां दुखयल्या तो देवान तुमकां कितें दिवंक ना. पूण मोगलेशानू इगरोज मातेचो संबंद म्हजो आनी तुजो आसूंक जाय. तो यादिकाचेर वो दुसऱ्या मनशांचेर आदारलेलो आसूंक जायना. आमचो भावार्थ आनी आमची भावार्थी आमची इगरोज मात जिवाळ कोत्ता. आमी पळयतात कशे भाशेन मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 17व्या अवेस्वरान 20 ते 21 वळीन जेजू म्हणटा जरी तो तुका सांसवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ आसत जाल्यार तूं ह्या दोंगराक म्हणटलोय हांगासरलो उठ आनी थंय वच. आमचो भावार्थ आमचें जिवीत जिवाळ कोत्ता. तर मोगलेशानू आयज आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता. जीवन जेजू ह्या आल्तारार येता. 2 वस्तू आमच्या जिवितान करूया. पयले सुवातेर आमच्या इगरोज मातेचो मोग करूया. जे परी सायबीण माय पयले इगरोज मातेचो मोग केलो तिणें चुकी भोगशिल्यो आनी आपलें योगदान दिलें आपणाक घोडटा ते भाशेन. तेच परी आमी आमचे इगरोज मातेचो मोग करूया. ही इगोज म्हजी अशें आमी मानून घेवया. जे परी आमचें आपलेपण आमी वेलंकनी सायबिणीक दाखयता
तेच परी आमी गोंयांत गेल्या उपरांत दर एका इगोजेन आमी तशेंच करुया. दुसरी वस्त जी आमकां सायबीण माय करूंक लायता ती म्हळ्यार आमची फामील जावन आसा मुळावी इगोज. जायते फावटी आमची भावार्थाची वाड आमी आमच्या घरांनी करिना. देखीक जायतीं जाणां आमी आमच्या भुरग्यांक सगलें दितात पूण भावार्थ सोडून. आयज आमी निच्यो घेवया जे परी आमी आमच्या भुरग्यांक सगलें बरें दिता तेच परी आमी इग्रोज मातेचो मोग तांकां दिवया. इग्रोज माती लागीं तांकां व्हरुया. ऑल्टर सर्वस मिटिंगेक तांकां धाडुया. युथाच्या जोम्यान तांकां वांटो घेवंक दिवया. आमी पयलीं देखीवंत उदाहरणां जावया. आमच्या हाताक धरून भुरग्यांक आमी मिसाक व्हरुया. तर मोगलीशोन आमी सायबीण माय लागीं येता आसतना दोन वस्तू जायते फावटी करता. जायतीं जाणां आपले केस सायबीण मायक भेटयता. आयज सायबीण माय आमकां आपयता आमचें काळीज देवाक ओरपो. आमी जायते फावटी इनडिफरन्स जातात इगोज माते सोवे. हें इनडिफरन्स ह्या केंसां भाशेन आमी सायबीण मायच्या पांयां लागीं दवरुया आनी आमचे सायबीण मायचो देख घेवन आमचे इगोज मातेचो मोग करुया. दुसरी वस्त म्हळ्यार आमी जायते फावटी आमची ओरपणां सायबीण माय मुखार दवरतात आनी थोडी आमी घरा वतात. आमचे फातराचें काळीज ह्या दिसा सायबीण माय मुखार दवरुया. सायबीण माय लागीं मागुया जे परी तुवें इग्रोज मातेचो मोग केलोय तेच परी म्हाकाय आदार दी आनी आमचें मोवाळ काळीज इग्रोज माते सोवे व्हरुया. तर ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता आसतना पयले सुवातेर सायबीण मायची देख घेवया. सायबीण माय भाशेन इगोज मातेचो मोग करुया. दर एका दिसा देवाक आमी आर्गांचें मागणें ओरपुया आनी आमच्या गोडटा ते भाशेन आमी इग्रोज मातेक आमचो आदार दिवया, सहकार दिवया आनी आमची खाजगी इग्रोज मात, आमची घरा लागची इग्रोज मात आनी आमी गोंयांत जे इगोज मातेन वेता ती जिवाळ करुया. तर हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. उबे रावात. देव आमचो सर्गींचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं ह्या वेळार आमचे मागणे आनी गरजो देवा मुखार बाबार्थान दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी पवित्र सभा जेजूची उदार्थ कूड हें जाणा जावन पवित्र सभेचेर येतोल्या दर एका आडकोलींक काळजीदारपणान फुडो करूंक बापाक लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाचो कारभार चलयतल्यांनी देशाच्या उदरगती खातीर जाता ते भाशेन वावरूंक आनी दर एका नागरिकाक आपले मुळावे हक पाळूंक दिवंक आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मारिया पवित्र सोबेची आवय आनी सगल्या ह्या पवित्र सोबेची वांगडी तीच पवित्र सोबेक राखता आनी सांबाळटा. तिचेर येतोल्या आडकुल्यांचेर झुजूंक ताच्या वांगड्यांक बळ आनी गोटाय दिता. तर ह्या पवित्र सोबेच्या वांगडी कशें आमी जेजूच्या मुल्कां आनी तत्वां पोरमोणे चलूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
जायती आमची भावा भयणी जेजूची क्रिस्ती पवित्र सभा सोडून दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरल्यात. तर ह्या आमच्या भावा भयणान आपल्या मन बदलूंक आनी जेजूच्या पवित्र सोबेन परतून एक जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. ओगेपणी आमचे मागणे आनी गरजो भावार्थान जेजू मुखार आमी दवरया. ही मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना थोड्या वेळार गीत गावयात. स्वीकार तूं कोर आमकां. कोण्याचो जोरो दाखा मोलाचो वेदोयता गुड मोगाचो. सोम्यानी मोग तुजो पुण्याचे कोटाचो देविका नाथ पोसो. आनी कोयो बापा भेटून दिता तुका. मानून तुगे बापा ये स्वीकार तू कोर आमकां. माणिक्यो बापा भेटून दिता तुका. मानून तुगे बापा ये स्वीकार तू कोर आमकां. स्वीकार तू कोर आमकां. स्वीकार तू कोर आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानतात असले जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदारात सुरवेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गींच्या बापाम, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान अवकार मरयेतावन जल्म घेतना तिचे अवकारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवरून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारतां. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वसुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्या अवकार मरयेक आमी मान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दळबार तुजी तोर महिमा वाखाणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
Suaves por tu Powiedz, powiedz, powiedz Suryaचो gleam ताराचो मोग गोड गोड जगला वर्दोवपाचो तुज्या नेमान सगलें चलता सगळी रोजना बसोन करता व्हडल्यान गायता आपले दिनवास निरंतरी सोडटा उल्हास मुसोळी दोर्या तुका जयजय पोवीत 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 दरबाराचो पोवीत Suaves por tu Powiedz, powiedz, powiedz Słodych pola, słowit fula Sugri zara, pancwi świata Dongor porwa, fator zomin Dałna stolo, sagor zomin Awki fritum, soglo sąsad Tudzia wojwowan, usoli donia Tuka zojzoj Powiedz, powiedz, powiedz Powiedz, powiedz, powiedz Powiedz, powiedz, powiedz बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान आनी चांचणी करोराचे हे रगत पातकाचे बोगसाणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सगूट परगटुया Jezu, tudzie moronami somorota, tudzie punordziwam ponami forgota, tudzia ena ami odreta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा ती सगायराज आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अखबार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुजेत चौपती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काले तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तान बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाताम त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापाम सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सडवंदराची योजना मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रास आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परान सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तिका एकवटान सांबाळ सोची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संसाराचे पापातली आमची काकूत देवाची शिरी संसाराचे पापातली आमची काकूत देवाची शिरी संसाराचे पापातली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात. ये ये जेजू मगळा. Jeonacia mesa tuve uno molo, usiatia masa dobodolo, kashin loga karo, rogo zaiso kielo. Obranci sang piung dilo, ye Gesù mogala, ye Gesù doyala. Pensa agora, doria, bagi volta. Gesù mogala, Gesù doyala. Pensa agora.
fatta tuve nudo più umile, manna cete cantu e caudile, oza rosa loca, unde amas în valle. Edonia, am ceasomia, e Gesù mogala, e Gesù doiala, e curbe sagora, Donia bagi volta, e Gesù mogala, e Gesù doiala, e curbe sagora, Donia bagi volta. Rajetu amcia casa, Prokas papul tuja mogaluja, Kurigani odgra, Gotan kaya amcia. E taruga amcia Sofia, e Gesù mogala, e Gesù doiala, e curbe sagora, Donia bagi volta, e Gesù mogala, e Gesù doiala, e curbe sagora, Donia bagi volta. दुसरें गायन घेऊयात तूच जाय म्हाका जेजू. Jezu tu mocetai, sonați rău tu mocetai, Devi curpen bordu maga. Mastu șechit swadi, rogote boagoli, at bigotai sodas dilcha. Od recta zomiau, Ceucap tukap, Asa rokan sodas, postai mata. Dus reki de jin, maganaka somia. Tu sai maka. Od recta zomiau, ceucap tukap, Masa rokan sodas, postai mata. Dus reki de jin, maganaka somia. Tu sai maka. Tu sai maka. Tu sai maka. आयज वेस्पूर म्हणटच आमी मॅग्निफिकात गायतले हांव W16 म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटाक.
Mozo mozo respora guacanta Moja tarka deva sobe murgota Mozo respora guacanta Moja tarka deva sobe murgota Pamelan visa konice diskali Soglio pinka maka bagi montolio Sorgoristan maka keli ojapa Povito ci soda hoshita cena Amli bhakti kotolata yam sodio Pirke kaklutoya dagoita Amlo bolista tu baru sorvespor Kalsan honan gordo tolyang dauraita Unmidaran sodra wile sheudita Larvi kanto mai mogan woikata Ukelo yang gadus kota deniani Presang salar kali korun pordita Ugras turun amlia doyan mogan son Israel kaplia sakrang palgita Abraham angorita chaduputa Ilne utor visvashi Deus abarda Oi ma bapa kani puta tanaknya Adiyata ani soda sodakan Oi ma bapa kani puta tanaknya Adiyatari soda sodakan Mozo sorves pora guacanta Moja tarka deva sobe murgota Mozo sorves pora guacanta Moja tarka deva sobe murgota प्रार्थूया. कनवळ्या बापा भगवंत आमकां हरमरयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आमकां मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सडवंदराची भक्तीपणी साखरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुझे पुता जेजूचे नबी. आमेन. मोगलिशानो कांय कॉलोन्यो पयले सुवातेर मीस जाल्या उपरांत मागीर मागणें आसतलें आनी आयचो फ्लॅग हॉइस्टिंग कोंकणी भाशेक भेटयल्लो. सो आमी सगल्यांनी ह्या फ्लॅग हॉइस्टिंगान वांटो घेवचो. तेच बरी सांजे 3 ते 4 वाजता तरणाट्यांक कुमसारां आसतलीं तर तुमच्या तरणाट्यांक कुमसारांक धाडची आनी 4 ते 6 मागीर सोमेस्ता. तेच बरी चवथ आयदोरात फाल्यांचें मीस पोरबेचें मीस 10:30 वाजता हांगाच जातलें आनी ह्या मिसाचेर येजमानपण चलयतलो आमचो आदारी बीस सिम्याव प्युरिफिकासांव फेर्नांडीस. त्या उपरांत केक कटींग आसतलें आनी फेलिसिटेशन आसतलें. सगल्यांक तुमकां हॅपी वेस्पर्स हांव येता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतींत तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार शेवटाक गायन करुयात वेलाकनी सायबिनी. Melangkani saibini
मायशेरोतीनी विश्वासाना या तुझ्या पायाशी बेपर्वा कोणाकार ऐक मागणी आमची बाळगून तू दोर दुष्काळाशी माय आमची मोगारी सांगाती सोडविणारी राग आमका मोर आमका बेसावानी बेसावानी माय आमची मोगारी सांगाती सोडविणारी राग आमका मोर आमका बेसावानी बेसावानी आई समान कोटा माय सुलोकीनी दोषीसने जोयता सोबीत फुलांनी सोदाचा शेता सामोदिस्तीनी बोरुकुई माता सोडेण्यानी मायाची मोगारी सांगाती सोडविणारी राग आमका मोर आमका बेसावानी बेसावानी मायाची मोगारी सांगाती सोडविणारी राग आमका मोर आमका बेसावानी बेसावानी